मडगांव डेपो आमची नवी मडगांव टू मुंबई कदंबा एसी स्लिपर स्टार्ट करता त्या निमतान आम्ही सगळ्यांक जमले आसा। सगळ्यांक हांव मडगांव डेपोची मार्फत तशेंच आमचे सगळे मडगांव कदंबा मार्फत सगळे तुमचे स्वागत करता आयच्या प्रोग्रामाक। एक बारीकशे इनॉग्रेशन फंक्शन आज आम्ही दवरले आहा। आज महामंडळान आमचे एक नवो रूट मुंबई टू गोवा टू मुंबई टू गोवा नवो रूट स्टार्ट करपाक आमकां परमीट केला। आणि आमचे मध्ये आसा आमचे चेअरमॅन आसा, तशेंच आमचे ऑफिसर आसा, तशेंच आमचे सगळे बोर्ड डायरेक्टर आसा, कदंबाचे बोर्ड डायरेक्टर आसा, सगळ्या बोर्ड डायरेक्टर सगळ्यांच्या परत ताळे मारून आम्ही स्वागत करूया आमचे सगळ्या। आमचो ऑनरेबल चेअरमॅन विलास गोयकर सर हाजीर आसा, तशेंच आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर प्रभाकर गांवकार, मॅडम उज्ज्वला, कपिल सरदेसाई, भावे भंडारी, आमचे एडीएम आणि सगळे आमचे कदंबाचे स्टाफ हांगा आयिल्ले आसा। आयज आमचो ऑनरेबल चेअरमॅन तो आयज भरपूर बिजी आशिल्लो, ताका एक मेडिकल कॅम्प आशिल्ले ते ताणें बेगीन सोंपोवन तो आयज ही कदंबाची गाडी फ्लॅग ऑफ करपा खातीर आमचे मदें आयिल्लो आसा, ताजें हांव वेलकम करता। तशेंच आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हे कदंबा खातीर भरपूर वावुरतात, तांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो गोंयकाराचो, आनी चड करून मडगांवकाराचो, की मुंबयच्यान डायरेक्ट उबिदलाव गाडी आमकां सुरू करची म्हूण बॉम्बे सेंट्रल, कित्याक बोरिवलीच्यान एक आमची वॉल्वो गाडी चालू आसा गोवा टू बोरिवली, आनी ही सर्वीस पळय आसा न्ही ती पयलीं चालू आशिल्ली। ही एक हायर्ड गाडी घेवन आमी चलयताले, ते एक 2-3 वर्सां फाटीं बंद केली कित्याक कदंबा कडेन गाडी नाशिल्ले। पूण आतां ऑनरेबल चेअरमॅन आनी हे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हांणी मेळून आतां 13 असल्यो एसी स्लिपर गाडी हाडिल्ल्यो आसा, आनी ही एक व्हड खोशेची गजाल गोंयकारांक, कित्याक ही सर्वीस दिवपा खातीर ह्यो आमी स्लिपर गाडी ऑलरेडी मडगांवच्यान हैदराबाद, मडगांवच्यान बेंगलोर, मडगांवच्यान पुना आनी मडगांवच्यान शिर्डी ऑलरेडी चालू केल्ली आसा, आनी ही मडगांवच्यान बॉम्बे सेंट्रल आयज आमी सुरू करता। आनी ही लॉंग पेंडींग हो आमची फीश आशिल्ली ती गोंयकाराची ती आयज पूर्ण जाता, कित्याक तुमी जाणा गोंयकार म्हणटकीर एक कदंबाक तांकां एक आपुलकी आसा। जेन्ना तो गाडयांक बसता न्ही ताका आपूण एक सेक्युर्ड आसा, आपूण सेफली आपल्या गोंया पावतलो वर बॉम्बे डेस्टिनेशन पावतलो, हे आमचे ड्रायव्हर आसा ते सेफली पावयतले, ही एक ताका कॉन्फिडन्स उरता। आनी आमची फॅर पळय आसता न्ही ते सदांच रिजनेबल। आतां सद्याक आमी 1400 आनी 1500 दवरिल्ले आसा, आनी विकेंडाक ते 1700 आनी 800 जातले, कित्याक हो सिजन आसून सुद्दां इतले आमी कमी फॅर दवरिल्ले आसा, प्रायवेटा भशेन आमी चड फॅर दवरुना। आनी हे रिजनेबल फॅराचेर आमी गोंयकारांक पावपाक सोदता। आनी बॉम्बेच्यान येता आसतना एक 4 स्टॉप दिल्ले आसा, बॉम्बे सेंट्रल, मागीर CST, दादर, वासय अशें चेंबूर बी, म्हणजे एन रूट पॅसेंजर पळय आसा न्ही तांकां हे पिकअप करतले आनी ही सोय मेळटली। सो आयचे दिसाक हांव सगळ्यांक वेलकम करता आनी सगळ्यांचे हांगा आयिल्ले बसत आभार मानता। देव बरें करूं। देव बरें। आमी आमच्या मडगांव बस स्टँडाचेर नवीन स्लिपर बस जी मडगांव टू मुंबय हेजे आज आमी उद्घाटन करपाक येयल्ले कडेन आसा। खूब बरें दिसता की आमकां सरकारान ह्यो नव्यो बसी घेवपाक दिल्यो। हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचे माविन गुदिदो हांकां देव बरें करूं म्हणटा की आमची खुबशी अशी मागणी आसली की आमच्यो ज्यो लॉंग रुटार इंटरस्टेट ज्यो आमच्यो बसी वयता त्यो खुबश्यो पोरण्यो जाल्ल्यो, आनी आमी सरकारा कडेन डिमांड करता की आमकां ह्यो लग्जरी बसी जाय म्हणून। सो आमचे आज लग्जरी बसी आमकां मेळिल्ले कडेन आसा, आनी आयज आमी ह्यो बसी आज मुंबय आमच्यो बसी आमी सुट्टा। आमी खूब बरें दिसता की आमच्या गोंयकारांक एक मागणी आसली की सदां आमकां फोन येताले गोंयकारांचे की आमी जेन्ना मुंबय वयतना आमकां गोंयची बसीर वचपाक आमकां खूब आवडटा, कारण आमकां सेफ दिसता। आमच्यो गोंयचे जे लोक वयता ते आमकां सदांच सांगताले की आमकां बाकीच्या बशींपेक्षा आमचे गोंयचे बशीन आमकां कदंबा सेफ दिसताले म्हणून। कितें प्रॉब्लेम जाल्यार आमकां इजिली सॉल्व जाता, त्या खातीर जाता तितले बेगीन घालपाचो प्रयत्न आमी केलो। आनी आज खूब बरें दिसता की आमी स्टेप बाय स्टेप आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सरकारा कडेन मागणी करून खुबश्यो बशी आमच्यो हळू हळू येवपाच्यो आसा। आयज आमकां खूब प्रॉब्लेम जाल्ले कित्याक की
जो एक नवा रूल येयला की 15 वर्साच्या वयर बसी चलोवपाक मेळना, स्क्रॅप करची पडटा आनी त्या खातीर आमकां कितल्योश्यो बसी आमच्यो 54 बसी आमच्यो ह्या गेल्ल्या म्हयन्याक आमच्यो स्क्रॅप जावच्यो पडल्यो आनी त्या खातीर आमकां खुबशे रूट बंद करचे पडले. तर आसतना सरकारान आमकां 50 बसी दिल्यो, तेज्या उपरांत आमकां 30 बसी आमच्यो ओल्ड गोवा जेन्ना साहेबाचे फेस्ट तेन्ना 30 बसी म्हणजे टोटल 80 बसी आमकां मेळिल्ले कडेन आसा. खंय तरी आमचे थोडेशे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले कडेन आसा. आयज आमी सरकाराक मागले कडेन आसा की आमकां थोडी EV बसी दिवपाच्यो म्हणून. तेही थोड्या दिसांनी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाचे आसा. आमचो एकूच हेतू आसा की लोकांक ही बरी सेवा मेळपाक जाय. कदंबा ही लोकांक सेवा दिवपा खातीर आमी आसा. आज आमी पळयता की आमी एक नवी स्कीम काडले कडेन आसा, म्हजी बस 2025. ह्या अंतर्गत आमी ज्यो प्रायव्हेट बसवाले आसा तांकां खंय तरी एक आदार दिवपा खातीर आमी तांकां पर किलोमिटर 3 रुपया, तांकां एक इन्शुरन्स आहा तांचो 50% म्हणजे 30,000 तांकां आमी दिवपाचो. त्याच प्रमाणे जर ते नवी बस घेता जाल्यार तांकां 10 लाख रुपया सरकारान दिवपाचें थारायल्ले कडेन आसा. आनी तेज्या भायर समज बसीचेर जो एडवर्टायज करता तो एडवर्टायज करतकच तेजेर जे इन्कम मेळटा ते 50% ते इन्कम तांकां दिवपाचें आमी थारायल्ले कडेन आसा. हे स्किमीन सगळे आमचे गोंयकार भाव जर जॉईन जाले जाल्यार ज्या कडेन आमच्यो कदंबा बस पावना तो ह्यो बसी प्रायव्हेट पावतल्यो, लोकांक सगळ्यांक सेवा मेळटली. ग्रामीण भागात आमी पळयता खुबश्या की लोकांक बसीचे खूब डिमांड आसा. म्हाका दिसता आमी DTOनी आमी सदांच म्हणटा की आमकां दिसाक 5 तरी लेटरां येता, हांगा बस जाय, थंय बस जाय, ह्या स्कुलाक बस जाय आनी आमी मागणी पूर्ण करपाक शकना. पूण आयज जर आमचे गोंयकार प्रायव्हेट बसवाले जर जॉईन जाले जाल्यार आमकां खंय तरी ते खुबसो आमी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकता. बरें दिसता की आयज आमी ह्या नवीन बसीचें उद्घाटन करता. देवान सगळे बरें बेसांव घालचे, लोकांक बरें सेफ आनी बरी जर्नी मेळची अशें मागता आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. हांव सगळ्या Thank you.